प्रेज द लॉर्ड मोगाच्यानो सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस आशेता। जेजू तुमचो मोग करता। मोगाच्यानो हांव जोआंव गोमीस आनी जोआंव गोमीस तुका यूट्यूबाचेर मारल्यार म्हजे व्हिडियो तुमकां पळोवंक मेळटलो। मोगाच्यानो देवाचो सोब जिवो तो जिवो आसलो, तो जिवो आसा आनी तो सदांकाल जिवो आसतलो। ह्या जिवे शब्दाक तूं आनी हांव तर आमच्या भितर रिगोवन दवरतात जाल्यार तुका आनी म्हाका जिवीत मेळटलें। ह्याच जिव्या देवाचो शब्द आतां आमी आयकुया। गालिस्कार 3:13 आपुणूच आमची खातीर शिराप पडलेलो जावन क्रिस्तान आमकां समोरच्या शिरापांतली सोडून घेतली। तर पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, लांकडार उमकाळटा तो मनीस शिराप पडलेलो। देवाचें उतर मोगाच्यानो पवित्र पुस्तक म्हणटा खंय लांकडार उमकळटा तो म्हळ्यार फुरसार उमकळटा तो शिराप पडलेलो। मोगाच्यानो कोण वो लांकडार उमकळलेलो शिराप घेवन उमकळलेलो तो कोण? वो जावन आसा तुजो आनी म्हजो स्वामी जेजू क्रिस्त। म्हजे आनी तुजे शिराप घेवन तो खुर्सार उमकळ्ळो। म्हजे आनी तुजे शिराप आपणाचेर तेणें घेतले। मोगाच्यानो जो हांव शर्तिनान गेल्यार आमकां मेळटा, जसो मोइजेसान ओरोण्याक सोरोप उबारलो तसोच देव मनशाच्या पुताक उबारतलो। ओरोड्यान देवान सोरोप कित्याक उबारलो मोगाच्यानो? जेन्ना पोरजा देवाचेर आनी मोइजेसाचेर गुणगुणपाक लागली, फकत जेवणा खाणा पासत आनी देव दिता तें जेवण स्वर्गावयली माना आनी लोवे हे खाण खावन खावन आमकां हीट येयली अशें आख्खी इस्रायल पोरजा गुणगुणून देवाचेर आनी मोइजेसाचेर आसली। तेन्ना देवान विकाचे सोरोप ते पोरजे फुड्यान धाडले आनी ज्या मनशाक ते सोरोप सापताले तितलोय लोक इक सोडून मोडटालो आनी अशें साबार जाण मरोन गेले। पोरजा बोब मारीत मोइजेसा फुड्यान येयली आनी आपल्या पासत देवा कडेन हे सोरोप कुशीन काड म्हूण माग म्हूण सांगपाक लागली। मोइजेस धांवन धांवन देवा फुड्यान गेलो आनी पोरजे पासत मोइजेसान विनंती केली। देवान मोइजेसाचें मागणें आयकोन घेतलें आनी देवान सांगलें, एक पितलीचो सोरोप कर आनी वयर उबार, कित्याचेरूय लांकडाचेर वो कित्याचेर वयर उबार आनी ज्या कोणाची नदर त्या उबारलेल्या सोरपाचेर पडटली तेंचें भीक देंवतलें आनी ज्या कोणाची नदर पडटा तांकां जिवीत मेळटलें।
तेच उतर हिंगा सांगता जो हांव शर्तिनान जसो मोइजेसान सोरोप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारतले. मोइजेसान सोरोप कित्याक उबारलो मोगच्यानो? कित्याक पोरजेचे वीक काडपाक. जेन्ना कोणूय तरी एकलो देवा कडेन मागोंक गेलो पोरचे पासत आनी देवान आयकलें. देवान इंस्ट्रक्शन दिलें, देवान डायरेक्शन दिलें कितें करूंक जाय म्हूण. आनी जशें देवान सांगलोलें तशें मोइजेसान केलें. आनी पोरजेचे जे सोरोप चाबोन हातालें तें सोगलें वीक गेलें आनी सोरोपूय ना जालें. उपरांत पोरजा बचाव जाली. आयज तूं आनी हांव, तुजो आनी म्हजो स्वामी लाकडार उमकोळ्ळा. कित्या पासत मोगाच्यान? तुजे आनी म्हजे शिराप काडूंक. हांवें पयलींच तें उतर वाचलां गालिस्कार 3:13. क्रिस्तान आमकां समोरतीच्या शिरापांतली सोडयली. तर पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, कितें म्हणटा? हो भागेन पावलो हिंगा बरयता तो सांगता, आदले कोरान बरयलोलें आहा तें, लाकडार उमकोळटा तो मनीस शिराप पडलेलो. मोगच्यानो आमचो जेजू शिराप पडलेलो. तुजो आनी म्हजो जेजू तुजे आनी म्हजे शिराप काडपाक स्वर्गार सान संवसारान येयलो तुजे आनी म्हजे सुरसुरे करूंक. मोगाच्यानो आपुणूच खूंय आमचे खातीर तो मुखार सरलो समोरतीचे शिराप काडपाक. तर मोगाच्यानो आमचेर हे समोरतीन बरयल्ले शिराप आसले वय मोगाच्यानो. जोरी तर आमी वाचता दुसरी समोर्त 28 वळी 14 सान मुखार आमी वाचल्यार दुसरी समोर्त 28 15 ते 60 आनी 8 देखून देवान शिराप बासायलोले आहाय. अशें केल्यार तशें जातलें, तशें केल्यार तशें जातलें अशें देवान शिराप सांगलोले आहाय. तशें केल्यारूच ते शिराप लागतले. आनी हे शिराप आमी मनशां आमी चुकता. तर हे चुकी वरी आमी पातकान पडटा आनी हे शिराप आमकां लागू जाता. देवान बासायले ते शिराप लागू जाता. आनी अशें पोरजेचेर हर एक पावलार पावल हे शिराप लागू जाताले आनी पोरजा हे शिरापानूच मोडटाली. त्या वक्ताचो महायाज्ञीक आरोन आहलो. तो वर्साच्या वर्साक मोइजेसाक तो भावतो पोरजे पासत आनी आपल्या पासत पातकाचे बक्षोने मेळच्या पासत बैलाचे भेंड्राचे वो बोकड्याचे रगत जे सुवातेर देवाचें हाजीरपण आहा थिंगा वेदीचेर तो वारयतालो, शिपडायतालो. आनी अशें पोरजेचें पातक बक्षतालें. तें सदांच न्हू मोगाच्यानो, पूण फकत 1 वर्सा पुरतें तेजेर धापणें पडटालें. आनी अशें वर्साच्या वर्सा तांकां मेंढरे बोकडे बैल भेटोवचे पडटाले पातक धापूंक. पूण शिराप बक्षनासले. आनी देवान हे शिराप बासायले की
तशें केल्यार तुका हे शिराप लागू जातले. दुसरी समोर 28 वळी 15 ते 60 आनी 8 देखून 50 आनी 3 स्क्रिप्चराचेर बासावणेचेर हे शिराप आहाय. आनी हे शिराप काडूंक हे समोर्तीचे शिराप काडूंक ते गालिस्कार 3:13 सांगता ते क्रिस्तान आमकां समोर्तीच्या शिरापांतली सोडयले म्हूण क्रिस्त आपुणूच तुवें आनी हांवें आपोय नासतना म्हजे शिराप काड म्हूण स्वर्गासान देंवन हे संवसारान येयलो. तुजे आनी म्हजे शिराप आपणाचेर घेवंक खुर्सार उमकळटा तो शिराप पडलेलो. तुजो आनी म्हजो शिराप जेजून आपणाचेर घेतलो आनी तुका आनी म्हाका शिरापांतली पातकांतली सोडयली, बक्षिली. हे पातकाचे वीक आसलोले जे आमचे पुर्वजाले तितूंतली आमकां जेजून सोडयली. पूण मोगाच्यानो एक ते 14 देखून आमी वाचल्यार दुसरी समज अवश्य 28 1 ते 14 सगळीं बेसांवां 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 म्हूण देवान थिंगा बरयलेलीं आसाय. तशें केल्यार अशें जातलें, हें बेसांव अशें केल्यार तें बेसांव मेळटलें अशें थिंगा बरयलेलें आहा. पूण जेजू कित्याक लागून मेळ्ळो मोगाच्यानो? फकत तुजे आनी म्हजे शिराप काडूंक. देवान शिरापूय दिलो आहाय आनी बेसांवूय दिलो आहा. होय मोगाच्यानो, देवान बेसांवूय दिलो आहा आनी शिरापूय दिलो आहा. पूण शिराप काडूंक जेजूक देवान धाडलो, बेसांव आमकां तेशीच दवरले मोगाच्यानो. पळयत आमचो देव, पळयत आमचो जेजू कितलो मोगाचो. ताका जाय तूं आनी हांव बेसांवांनी भरपाक. देखून तेणी बेसांवां थिंगाच दवरली, आमचे शिराप आसलो ते आपणाचेर घेतले. मोगाच्यानो पेद्रूची पयली चीट अवश्य 2 वळी 24 आमकां सांगता, खुर्सार तेणें आमच्या पातकांचो भार आपले कुडीचेर उबारून घेतलो. पातकाक तुवें आनी हांवें फाट करच्या खातीर तेणें खुर्सार आपले हात इस्ताले, हातीक पांयाक हिडे मारूंक दिले, कुडीक सगळी जखमी करून गेली, कात मास लांबताले, सगल्यो शिरो फुटोर रगत देंवताले, सगळे गाये उदके जाल्ले आनी तेजे गायांनी तूं आनी हांव बरो जाला. तुका आनी म्हाका पेकोवणी मेळ्ळ्या, आमचे शिराप सगळे काडून उडयले मोगाचें पुस्तक सांगता. जेजूच्या गायांनी तूं बरो जाला म्हूण सांगता. जातलो कोत्तलो हें सांगोना, जाला उतर सांगता. जिव्या देवाचो जिवो सोब सांगता जाल्यार तें तर स्वत मानता. जेन्ना तुका पिडा रोग येयलोलो आसा, तुका दिसता तूं पातकान आसता, तूं शिरापान आहा, तुका मिस्टेक जाल्या आनी दुयेंस पिडा येयला आनी हांव बरो ना, पूण तुजो जेजू उतरान सांगता तूं तेज्या गायांनी बरो जाला. कोण जेजूचे जेजूक गाये पडल्यात, जेजूक मार पडला, जेजून आपली कूड पिजून दिल्या, ते स्वत मानता, ते भावाट दोत्ता जेजूचेर, हें जेजून केलां, तेज्या गायेनी तो मनीस बरो जाला. गरज हांवें स्वत मानूंक म्हजे गाय जेजून आपणाचेर घेतल्या, म्हजे पिडा जेजून आपणाचेर घेतल्या, म्हजे शिराप जेजून आपणाचेर घेतला आनी म्हाका सुटका दिल्या. हे म्हजे मनान म्हजे काळजान तर हांव नियाळीत रावतां, म्हजे जिबेन हांव उचारीत रावतां, जाल्यार ही पेकोवणी म्हजी, ही मिलाग्र तुजी आनी म्हजी, ही बेसांवां तुजी आनी म्हजी. मुन्ने ओटरा आयकी सांगता, जिवीत आनी मरण जिबीर आहा, उलयता तशेंच करतलें. देखून मोगाच्यानो आमी उलोवपाक जाय जशें घडोवन येवपाक जाय. जिवितूय आहा आनी मरणूय आमचे जिबेर दवरलें पुस्तक सांगता, देवाचो शब्द सांगता.
हे लाकूड जेजून आपणाचे हानार घेतले आणि त्याच लाकडाचेर उमकळोंक तो तयार जालो. आनी हो फुरीस वता आसतना जेजू कितले पाटी तेज्यान तो व्हरोंक जायना उडयलो आसतलो, पडलो आसतलो घेवन. मोगाच्यान म्हज्या आनी तुज्या पातकाचो भार खंय तो घेवन आसलो. एक सायडीन फुरीस, एक सायडीन तुज्या आनी म्हज्या पातकाचो भार. जेजू तो व्हरोंकूच येयलो फुरसाचेर देखून उमकाळोंक. जसो मोइजेसान हरोण्यान सोरोप उबारलेलो त्या फुरसाचेर देखून तुजो आनी म्हज्या पातकाचो भार जेजूचेर आसलो. आनी तो घेवन जेजू चोडटालो. जायते पाटी जेजू पडलो आसतलो, बायबलान बरयलो ना, फुरीस घेवन वयता आसतना मेन्शन केलो ना पडलो म्हूण. पूण एकल्याक फुरीस व्हरपाक आदाराक धरलो. तर मोगाच्यान जेजूच्यान तो फुरीस व्हरपाक जायनासलो. जेजूच्यान सगळें जाता. हो संवसार तेणें रचला, स्वर्ग तेणें रचला, पाताळ टोले, पृथ्वी तेणें रचल्या. हो संवसार तो उबारता खंय. जाल्यार एक प्रश्न आहा. हो 40-50 किलांचो फुरीस जेजू ह्या वजनान हो फुरसाचें वजन घेवन कित्याक पडटालो. तेज्यान तें 40-50 किलांचें वजन व्हरपाक जायनासलें मोगाच्यान. केन्ना हें उतर वाचतना, नियाळ करतना केन्ना जेजूक आमी विचारलां काय आनी जेजून आमकां जबाब दिला. मोगाच्यान फुरसाची वाट नियाळटना जेजूक विचारूंक जाय. जेजू जबाब दितलो. जेन्ना तूं नियाळटा तेन्ना तुज्या मनांतल्यान तो आपली उतरां गळयता, पयत आत्म्या धाडू उगडास करून दिता. मोगाच्यान जरी तर आमी विचारीत जेजू आमकां जबाब दितलो. जेजू तूं हाको संवसार उबारता जाल्यार फुरीस परत परत कित्याक पडटालो. जाल्यार जेजूचो जबाब कितें आसतलो मोगाचेर. तो तुका आनी म्हाका म्हणटलो, म्हज्या पुता, म्हजे धुवे, हो फुरीस व्हरोंक म्हाका इजी आसलो. ह्या फुरसाक वजन कांय नासलें. पूण तुज्या पातकाक खूब वजन आसलें. अशें म्हूण जेजू जबाब दिता. मोगाच्यान आमच्या पातकाचो भार हो जेजूक परत परत उडयतालो. खुरीस तेका उडयनासलो. तेजी जी पिंजलोली कूड वो तेजे ती वस्कोताय ती तेका उडयनासली. खुरीस सोडून दिलो जेजून. पूण तुजें आनी म्हजें पातक सोडून दिवंक ना. जेजू येयलो त्या कामा लागून. ते निमाणी मोत्ताना म्हणलें, कितें म्हणलें मोगाच्यान, सांपाडलें. बापान जें कितें काम करूंक स्वर्गासान आपल्या पुताक ह्या संवसारान धाडलो तें तेणें पूर्ण केलें. समोर्तीचे शिराप काडून उडयले. हरोणान जसो मोइजेसान सोरोप उबारलेलो पोरजेची ईक काडूंक, कोण नदर मारतालो तितल्याचें ईक चाबलो तेंचे
देंवतालें आयज तूं आनी हांव तर त्या फुरसाचेर नदर मारता जेजू जेन्ना शिपायांनी धरलो इस्तिमिडी मोळेंसान ते निमाणी घोडी जेजू प्राण सोडवी पासून तूं तर तेजेर आनी तूं आनी हांव तर तेजेर नदर मारता आनी नियाळटा तेन्ना तुजी म्हजी पातकां शिराप आनी वीख हे पातकाचें आमचें माफ जाता मोगोचारो तेजे गाये तुका पिकोवपाक तेजे रोगत तुका आनी म्हाका शुद्ध करपाक तेणें वारयलां तूं आनी हांव शिरापान ना जेन्ना तूं आनी हांव तें उतर वाचता सोत मानता त्या प्रमाणें चलता तेन्ना गॉड ब्लेस यू.